साळजिणी हो एक गांव नेत्रावळीच्यान सादारण 18 किलोमिटराचेर आसा आनी पयर म्हणजे जो साळजिणीचो व्हिडिओ आयलो आनी ताचे भितर जे लोकांनी ब्रिफींग केल्लें आसा म्हाका खबर ना लोकांचें इंटेंशन कितें तें. म्हाका इतकेंच सांगपा जाय की साळजिणी जेन्ना 2012 हांव आमदार जालो साळजिणी वचपाक सादारण म्हाका म्हणजे मोटरसायकल वचपाचोय रोड नाशिल्लो आनी त्या वेळार खुबशे भुरगे स्कुलाक येवपाचे किंवा बाकीचे बाजारात करपाक किंवा खंयच्याय कामा निमित्त जे लोक भायर वतात तांकां 8 किलोमिटर चलत येवचें पडटालें. अशा परिस्थिती भितर हांव आमदार जाल्लो. रोखडोच आमदार जातकच थंय लोकांच्या मत्तीनच आमी तो रस्तो म्हणजे मॅन्युअली करून घेतलो, एक कच्चा रोड केलो आनी ताच्या नंतर कदंबा कडेन वचून KTC कडेन त्या ऑफिसरांक कन्विन्स करून आनी चॅरमॅनाक कन्विन्स करून एक रोखडीच बस सेवा घाली. ही बस वतना म्हाका खबर आसा की कितली धडधडटाली आनीक बसीचे रोखड्या मेंटेनन्साक येताली, तक्रारी येताल्यो. ताजे नंतर आमी कामाक सुरवात केली रस्तो बांदपाचो आनी रस्तो बांदपाच्या तयारी भितर आमकां खूब आडखळ आयलो. त्या वेळावेले जे फॉरेस्ट RFO आशिल्ले आनी फॉरेस्ट ऑफिसर्स आशिल्ले बिंग अ वायल्ड लायफ तातूंत भितर रस्तो करपाची कांयच आवश्यकता ना, आमी रस्तो करून दितलो हे कागाळी ते करपाक लागले. पूण माननीय मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकर त्या वेळेचे तांणी सगळ्यांक एकत्रीत हाडून हाचेर तोडगो काडलो आनी फॉरेस्टान आमकां सादारण ते 8 किलोमिटर वायडाचो एरिया वापरपाक मुभा दिली रस्तो करपा खातीर. 8 किलोमिटरांतले सादारण 6 किलोमिटर रस्तो जातलो आनी बाकीच्यो ज्यो ट्रेंच आसतले बाकीच्यो गजाली खातीर दवरले आनी अशे परिस्थितीन हो सादारण 2.96 करोड्साचो रस्तो आमी त्या वेळार घेतलो. आनी हें काम करता आसतना अत्यंत जिकरीचें कारण सगळी सायड हिल कटींग आसतालें, दोंगर आसा आनी ते दोंगराचे सगळे कट करून हो रस्तो करपाचो खूब डिफिकल्ट काम आशिल्लें आनी खुबशे पाशाणी फातर लागतात. आनी हें सगळें हांवें म्हणलें की हें पयलीं आमी काम करून घेवया, रस्तो करुया जो मोटरेबल रस्तो जाता तसो. आनी तसो तें काम स्लोली कॉमेस केलें. आनीक जे आडखळे येताले फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा कडच्यान डे टू डे म्हाका दिसता की 7-8 फावटी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे RFO कडेन आमच्यो त्या गांवांनी मिटिंगो जाल्यो आनी आमी कितें वायलेट करना हें सगळें जातालें. आमी रस्तो केलो सादारण ते 1.82 करोड्स म्हणजेच 1,82,00,000 रस्तो त्या वेळार ते काम कंप्लीट जालें आनी ताची ती रनिंग बिलां कॉन्ट्रॅक्टराचेर जातालीं. आतां कोण तरी माजी पंच येवन सांगता की ते पयशे खाले गेले 2,96,00,000 रस्तो आशिल्लो. 1.82 करोड्स ताची बिलां जाल्लीं जी रनिंग बिलां आशिल्लीं. आतां वॉट वॉज लेफ्ट ओवर म्हणजे तें काम करपाचें उरलें कित्या खातीर दुसरी जी पायप घालपाची पर्टिक्युलरली कल्वर्ट बांदपाची आनी ज्या जाग्यार उदकाचो खूब लोट येता थंय पायप घालपाची. ही पायप घालपाक आमकां 8 मिटर जो रस्तो आमकां एलोकेट करून दिल्लो तो पावना आशिल्लो. ताका आनी एक 7-8 मिटर फुडें वचपाक जाय कारण दोंगरावेलो जो व्हडलो व्हाळ येता तो तुमी पळयलो आसतलो. त्या रस्त्याचेर तो भितर घालप शक्य नाशिल्लें. आमी जेन्ना कापपाक सुरवात केली तेन्ना फॉरेस्टान परत ऑब्जेक्शनां हाडलीं आनी ती डेलिब्रेशन्स चालू आशिल्लीं. एक वटच्यान रस्त्याचें काम चालू आशिल्लें आनी एक वटच्यान ह्या फॉरेस्टा कडेन ही जी लिटिगेशन्स आसा डिस्प्यूट आसा ते सॉल्व करपाचे प्रश्न आयिल्ले. आनी त्या वेळार ह्या रस्त्याचे म्हणजे इलेक्शन आयलें, रस्त्याचें काम थोडें तें बंद उरलें. ताचे नंतर म्हाका आयज पर्यंत गेले ते 3.5 वर्सां मदीं 1 रुपयो ह्या रस्त्याचेर मेंटेनन्सा खातीर खर्च जालो ना म्हणल्यार कोणीच एका लोकप्रतिनिधीन हांगा ती जावपा खातीर खंयचेय फॉरेस्टा कडेन पत्रव्यवहार केला किंवा त्या कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन कितें तरी वाटाघाटी केल्ली आसा, डिपार्टमेंटा कडेन मिटींग घेतल्या हें दाखोवचें. हो रस्तो 3 वर्सांच्या कारकिर्दी भितर हो रस्तो जाता आसतना कितले फावटी मिटींग जाताल्यो. आयज जे लोक म्हाका ब्लेम करतात की रस्तो जो केल्लो तो व्हांवून गेलो. तुमी व्हिडिओन पळयलो जातलो केदे व्हडलो हुंवार जो हांगचेर येता. हांव आसतना 3 वर्सां ह्या रस्त्या वयल्यान गेले आसात आनी 3 वर्सां गेलीं. अशा परिस्थिती भितर आयज जे लोक क्लेम करतात की रस्तो व्हांवून गेलो कोण जबाबदार. जर रस्त्याचें मेंटेनन्स ना जालें आनी हे जे प्रत्येक कडेन जे लँडस्लायड जातात हे वेळोवेळी जातात अशा वेळाचेर कोणाक ब्लेम करप हो प्रश्न लोकांनी स्वताक विचारून घेवपाक जाय. तेच न्हय तर एक कदंबा बस घाली ती म्हणजे दनपारची सांजची सकाळची दनपारची येताली. आयज ती बस बंद जाल्ली आसा. म्हणजे कोविडाच्या वेळार तर म्हाका दिसता 2 म्हयने एक टोटल बस बंद जाल्ली. हांवें 5 फावटी तुमी KTCच्या चॅरमॅना कडेन विचारून पळयात किंवा कदंबाचे जे आमचे ऑफिसर्स आसात, घाटे साहेब आसात हांचे कडेन विचारून पळय कितले फावटी मिटिंगो घेतल्यो आनी ही बस सुरू केली. म्हणजे हांगा लोकप्रतिनिधी आसात तांची जबाबदारी न्ही काय कितें.
पयर आमी जर पळयलें जर जायत एक किडनी पेशंटाचो हांवें इंटरव्यू पळयलो ती म्हणटा की आपल्याक कोणी कांय हेल्प केलें ना. जेन्ना किडनी पेशंट आमचे कडेन आयलो आनी बसीचो ट्रान्सपोर्ट वेवस्था ना आनी ह्या दुर्गम भागां भितर तिणें आपल्या ट्रिटमेंटा खातीर मडगांव पणजे कशें वचप हो प्रश्न आयलो. ती म्हजे कडेन आयली. ती पयलीं खूब जाणां कडेन लोकप्रतिनिधी गेली, तो वेगळो भाग, हांव ताजेर कांय उलयना आनी कितें सांगलें तें. पूण जेन्ना म्हजे कडेन आयल्या वेरी फर्स्ट डे तो सरपंच आमकां रजनी म्हणून एक सरपंच आशिल्ली ती घेवन आयली. हांवें सांगलें आयज हांव तुमकां ही गाडी दिता, इनोवा म्हजी पर्सनल कार, हांवें ती हँडओवर केली आमकां. सादारण ते 30-40 दीस ह्या पेशंटाचे खातीर ही गाडी तांच्या घरा कडेन तांच्या हातान चावी दिली. प्रत्येक फावटी तांकां सांगलां पेट्रोल पंपाचेर इन्स्ट्रक्शन दवरून आयलें की ज्या गाडयांक केन्ना आयले जर जायत पेट्रोल फूल करून वचपाचो हो सगळो खर्च हांवें केलो. इतके कॅर घेवनूय ही जी महिला येवन सांगता की आपूण डायबेटीक, आपूण हाजी हें आनी आमकां कोणी हेल्प केलो ना. म्हाका कांय खबर ना हाचे फुडें कोण कितें करपाक शकतलो. म्हाका खबर आसा लोकांक त्रास जाता हें बरोबर आसा, पूण आमचे परीन जें करपाक जाय तें आमी केल्लें आसा. गेल्या फावटीक म्हाका दिसता की जेन्ना बोगद कोसळ्ळें 4 दीस आनी लोकप्रतिनिधी कडेन सगळे प्रश्न मांडले आनी म्हाका 5-6 लोक येवन मेळ्ळे की तें तांचे कडेन जावपाना, तूं यो. दुसऱ्या दिसाक हांव लोकल जो कोण मशीन ओनर आशिल्लो ताजे कडेन गेलो आनी ताका सांगलें की मशीन म्हाका हायर कर, हांव तें मशीन घेवन वतां. पूण तें मशीन म्हजे कडेन पावलेंच आनी तें काम सुरू जालें. मागीर म्हाका डेप्टी कलेक्टरान सांगलें आय वील टेक केअर ऑफ देअर बिल्स, यू नीड नॉट पे. आनी हांवें सांगिल्लें की ही बिल्स हांव पे करतलो. पूण ते डेप्टी कलेक्टर म्हणपा लागलो वी हॅव ऑलरेडी मेड दी पेमेंट. सो दीस इज हाव इट इज गोईंग ऑन. म्हणजे ज्या वेळार साळजिणी खंय प्रॉब्लम आयल्या ह्याय पॅन्डेमीक काळा भितरय हांव 3 फावटी वचून आयलां. लोकांची खबर घेतल्या, तांकां एसेन्शियल्स पावली ना ताचीय चवकशी केल्ली आसा. तांकां टॅबलेटी दिवपाच्यो किंवा बुस्टर टॅबलेटी ह्यो सगळ्यो पावल्ल्यो आसात. आमची सेवा ह्या लोकां खातीर गेले 2012 सावन आसा. 2009ची याद जाता म्हाका, जेन्ना संपूर्ण काणकोण आनी सांगे भागां भितर प्रलय आयिल्लो आनी त्या वेळार हांगा खूब लँडस्लायड जाल्ली. त्या वेळार म्हणजे त्या वेळावेले मुख्यमंत्री म्हाका दिसता दिगंबर कामत हांचे कडेन वाटाघाटी करून ती मशीन हाडपाक पसून त्या वेळार हांव प्रयत्नशील आशिल्लो, ज्या वेळार आमदार नाशिल्लो. म्हाका ह्या लोकांची खूब चिंता आसा, कारण खूब दुर्लक्षीत असो हो हें आसा आनी समाजूय दुर्लक्षीत आसा. त्या खातीर हांचे कडेन पावप हें अत्यंत गरजेचें आसा. म्हणूनच म्हाका दिसता लोकांनी एलिगेशन्स करचे परस आमी जें काम केलां ताजें थोडें रिकॉग्निशन करचें, की केन्नाय तरी सांगचें की सुभाष फळदेसायान हांगा बस गाडीची वेवस्था केली, किंवा सुभाष फळदेसायान हांगा रस्त्याचें काम केलें, किंवा आमकां खंय मदत केली, किंवा जेन्ना पयर ह्या 20 दीस पयलीं जेन्ना ट्रान्सफॉर्मर रातचो गेलो त्या वेळार लोक म्हजे कडेन आयले, एका दिसा भितर ट्रान्सफॉर्मर तुमी वीज मंत्र्याक विचारात की हांवें ताबडतोब वीज मंत्र्याची भेट घेवन हांगा ट्रान्सफॉर्मर घालपा खातीर प्रयत्न केले. तांच्या AE ह्या लेवलाचेर उलोवन ट्रान्सफॉर्मर एक दीस भितर जालो. आतां ज्या वेळार आमकां ही इंटिमेशन येता त्या वेळार आमी एक्ट जातात. आतां ताचे भायर जर लायट कंटिन्युअसली 15 दीस ना जाता जर जाय जाल्यार हांव ते आमदार ना, ही म्हजी जबाबदारी न्ही, पूण म्हजी मोरल रिस्पॉन्सिबिलिटी ह्या नात्यान हांव हें काम करतां. आमी फाटल्या दिसा जेन्ना एक स्टोरी केली साजिणची गांवची बद्दल, तेन्ना एक एलिगेशन जे हांव तुजेर म्हणना पूण ज्या टायमाचो कॉन्ट्रॅक्टर आशिल्लो गव्हर्मेंट 30% कामाक तेणी केन्ना आसतना नरुद्दीन शाह कॉन्ट्रॅक्टरान बील पेड केली. त्या टायमार तुय आमदार आशिल्लो. ह्या एलिगेशनाचेर तुमी कितें म्हणपाक सोदता? पयलें सांगपाची गोश्ट म्हणल्यार हांव आसतना हें काम बंद जालें ना. थोडीं बिलां ही 2018 जाल्या. हांव आमदार नासतना 2017च्या नंतर बिल पे जाल्या आनी अजून पर्यंत कॉन्ट्रॅक्टराक हें केलोच ना, काडलोच ना. कॉन्ट्रॅक्टरान सरेंडर काम करपाक जाय म्हणून आपल्याक दिला 2019 मागला. म्हजो प्रश्न इतकोच आसा, 30% न्ही, 30%च्यान सादारण 35% ताजें पेमेंट जावपाचो उरला. अशें न्ही की लोकांक दिशाभूल करनाकात की पयशे सगळे रिलीज जाले. म्हजे वेळार थोडे पयशे रिलीज जाले. हांव आमदार नासतना ह्या काळान भितरय पयशे रिलीज जाल्ले आसात आनी ह्या काळां भितर 2019 ताणें सरेंडर केल्ले आसा, कारण लोकल लेवला वयल्यान आपल्याक सपोर्ट मेळना की जे फॉरेस्टाचे इश्यू आसात ते सॉर्ट आवट करपा खातीर आपल्या लोकल लेवला वयल्यान सॉर्ट आवट जायना, सपोर्ट जायना. जसो हांव आमदार आसतना फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाच्यान ज्यो गोश्टी जावपाक आशिल्ल्यो त्यो आयज जायनात. हो ताजे प्रश्न आसात आनी सरेंडर लेटरां भितर तशेंच घाल्लें आसा की फॉरेस्ट प्रॉब्लम्स करता म्हणून आपल्याक ती पायप घालपाचो काम जायना. बाकीचो रोड जाल्लो तो पायप घालपाचें काम उरलेलें आसा. आनी ह्या हिली एरिये भितर जेन्ना उदक वयल्यान येता आनी उदक रस्त्यार साचता त्या वेळार हो रस्त्याची जी परिस्थिती आसा ती वतलीच. थँक्यू.